बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 120:8 पहिली ओळ. Psalm 128 verse 1. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. वैमगचनो सर्वेस्पराची भिरांत आमकां ताचे सरशी हाडता. हर एक सकाळीं आमी ताचे सुवार येता आनी ताचे सुवें थोडो वेळ आमी करसिता. तो सुमी आमकां कृपेन भरता, आशिर्वादीत करता. तस सुमी आमकां आमी दिंबी गेल्या ताका मान करया, आराधन करया आनी ताची स्तुती करून आमी आराधन करून गावया. गीत 828 पेज 33. आराधन स्तुती हांव करता तुका. आराधन स्तुती हांव करता तुका. सर्गीच्या बापा आमच्यार असणारा, तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान गायता. जीव दिवच्या आत्म्या जीवी सावून ये. अंधकार नाश करून उजवाड जावन ये. धैर्य दिवच्या आत्म्या भिरांत पयस कर. संतोषान गायता कृपेन आमकां भर. सुम्याक आमी लागीं सरतना ताची भिरांत आमकां ताका लागीं ओडतना ताचे सरशी आमकां वळतना ताका आराधन आमी मान करतसर तो आमकां ताच्या कृपेन भरता, बेसांवांनी भरता. आमचें तेंचें कितें आसा ताच्या राजाचें न्हय आसलें तो काडटा. आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत तो संतोश भरीत करता. ताच्या कृपेदेन्यांनी तो आमकां नेटयता. तो कितें जावन आसा तें आमी जाता. तस सुमी आमचें तें आमच्या मनान काळजांत पवित्र सक्रामेंतान जर आसो वस्ती करता. ताका आराधन करया, मान करया, ताका आमी लागीं सरया. तो आमचो सुमी म्हणून वळखून ताची कृपा आमी घेवया, आमी सोड घेवया. जै मनान द्वेषाचा बोगसूंक शिकाय. पदकांच्या वडण्याचो उजो थांबय. उच्चाच्यो जिबो आज आमचेर पाटय. खोटे बांदपा सगळे आमचे तुटय. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्या मनान काळजा हालेलुया, हालेलुया. काळजा मनान वाऱ्या हालेलुया. आमचो समय, आमचो देव, देवांचो देव, हालेलुया.
सुदारसला आमचे सवय तो आसा आमकां कृपेन भरता हालेलुया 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 तुजी भिरांत आमकां तुजे सरशी हाडटा हालेलुया हालेलुया सुमया हालेलुया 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 सुमया हालेलुया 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 आराधन माननी महिमा तुम सुसुमी देवा सुदेवाय सुरा हालेलुया आराधन मान महिमा तुझे भिरांत सुमया आमकां तुवें दिल्या देणे तुझी कृपा आमकां तुझी बेसवा आमचे सवय आसा आराधन तुका मान तुका महिमा तुका हालेलुया हालेलुया कीर्तन 128 चौथी ओळ तावन 6वी ओळ Psalm 128 verses 4 to 6 देवाचें उतर आमकां ह्या कीर्तनांत वाचूंक मेळटा. सर्वेस्पराक भियोन चलतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सियोनातावन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. जीनभर जेरुसलेमाचें भाग तुका पळोवंक मेळो आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं. इस्रायलाक शांती. वैमगाचें न्हू सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्यांक ताची जायतीं आशिर्वादां, ताची जायती कृपा आनी ताची जायतीं देणी तो आमचेर वता. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार आमकां ताचे तावन पयस करिना. बगार देवाची भिरांत पवित्र आत्म्याचें एक वर्तें देणें, देव भिरांत म्हूण आमी म्हणटा. आनी ती भिरांत वा तें पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां ताचे सरशी हाडटा. आनी ताची भिरांत आमकां ताचे सरशी हाडटा मात्र न्ही आमकां मागोवं आनी ताच्या थंय संतोश पावोवं. त्या सुमयाच्या हजरपणांत आमी आसूं निरंतरी आमकां फावो करता. एक डिबोर आमचे दोळे आमी धांपया. ताची भिरांत एक वर्तें देणें पवित्र आत्म्याचें सुमयान आमकां दिलां. देखून आमी हरी एका सकाळीं ताचे समोर येता आनी ती देव भिरांत सुमी आमकां दिता आनी ताची स्तुती आमी करता, ताका आराधन करता, ताका लागीं सरता. दस सुमयाक आज हें वर्तें देणें आमकां दिल्ल्याक आनी ताच्या देण्या मुखांतर आमकां ताणें दोशी केल्ल्याक आनी ह्या देण्या मुखांतर ताणें आमकां ताचें सरशीं हाडलेल्या हरी एका दिसा आमकां ताचें सरशीं तो ओडटा. चड आनी चड देखून आमी ताका अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया. गावया आमी गीत B63 पेज 70 अर्गां दिवया, आमी ताची स्तुती करया. अर्गां दिवया आमी सुमया करसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुमया करसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुमया करसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सुमया करसिया, महिमेक ताचे आमी गितां गावया. निरंतरी सुमया ताणें आमकां आधार दिला, कृपा दिल्या, चलोन बऱ्या. सुमयाक आमी पळोवया, ताचे दिश केल्या, नदर केल्या, ताका अर्गां दिवया, ताची स्तुती करया. पर्वत कुशीन आमचे दोळे उबरया, उसायतावन देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, उसायतावन देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां सासना सासना उपकारता सोबा उडया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा उडया. अर्गां दिवया
दिव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया वै देवा आमच्या दयाक आमचे सोम्या सोनिदानाचे मेनाक वो आमचे सवय सदांच आसा ताची बिरांत आमकां तो दिता आनी त्या देवबिरांत मुखांत आमकां ताचे सरशीं दवरता ताचे लागींच आमकां दवरता ताचे एकवटान आमकां सांबाळता सोम्याक आमी अर्गां दिवया इस्रायेला सो देव खंडीत निधना वेसणार परचेक्ताचे केदीन साडिना इस्रायेला सो देव खंडित निधना वेसणार परचेक्ताचे केदी साडिना देखून अर्गां ताका सासना सासना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्गां ताका सासना सासना उपकारता सोबा उडिया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया निरंतरी सोम्या समोग वटतो ताचे कृपा आवडटा तसंच नागबाळसो विश्वासी मोग सोम्याचो आमचे दयेन सदांच ताणें दाखोवचो आमकां परगट करचो आमकां ताच्या कृपेदेने आनी बडचो ताका अर्गां दिवया ताचे विश्वास कोण आमी भासोवयास तासो विश्वासी मोग सासनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता आमकां पयलोलो सोमी आमकां सांबाळता देखून अर्गां ताका सासना सासना उपकारता सोबा उडिया देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबा उडिया उपकारता सोबा उडिया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया मैमेताचे आमी गितां गावया हालेलुया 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 सोम्या हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया अरे हालेलुया आमेन हालेलुया देवबिरांत हालेलुया आमेन जायते उपकार केले आणि बहिणीनो देवाची बिरांत आमकां कितें करता देव बिरांत आमी म्हणटा पवित्र आत्म्याचें एक 7 देण्यां पैकी एक देणें सदाकाच्या बुकांत ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा देवाची बिरांत आमकां कितें करता म्हणून पयल्या अवस्वरांत 11, 12, 13, 14, 16, 18 आनी 20 वळींत सिराक चॅप्टर 1 11, 12, 13, 14, 16, 18 and 20 देवाचें उतर कितल्या प्रभयाचें आज आमी सिराकाच्या बुकांतान वाचया तो ग्रंथ कान आमी समजुया देवाची बिरांत आमकां कितें करता म्हणून सिराकाच्या ग्रंथांत पयलो अवस्वर सिराक चॅप्टर 1 वर्सेस 11, 12, 13, 14 उपरांत 16, 18 आनी 20 वळ हांव वाचतां सर्वेस्पराची बिरांत महिमा आनी वडवीक संतोष आनी आनंदाचो मुकुट मुखार आमी वाचता सर्वेस्पराची बिरांत काळीज उल्हासायता
संतोष आनंद आणि लांब आवक दिता. 13वी ओळ सर्वेस्पराक भियोवन चलतल्यांक शेवटी बरेंपण लाभतलें. तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशिर्वाद पडटलो. आनी मुखार 14वी ओळ म्हणटा सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेचो आरंभ आवयच्या गर्भांत भक्तां सवें तिची सृश्टी जाल्या. आनी 16वी ओळ सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेची संपूर्णाय आपल्या फळांनी ती मनशांक बेबदे करता. आनी 18वी ओळ सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेचो मुकुट शांती आनी भलायकी ती फुलोवंक लायता. आनी निमाणे 20 ओळ सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेचें मूळ आनी लांबावक तिचे फाटे. तर मगाळ भवनान बहिणीनो इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आयच्या आराधनांत आमी कृपा मागया. सर्वेस्पराची भिरांत आमकां कितें करता म्हणून आमी आयकलें. लांबावक, संतोष, आनंद आनी शेवटी आमकां बरेंपण आमच्या मरणाच्या दिसा लेगून आमकां आशिर्वाद पडटा. सर्वेस्पराची भिरांत धरलेल्या कितें सुणें ना. तें पवित्र आत्म्याचें 7 देण्यां पैकी एक जावन आसा. पूण जायत्यो संगती आज आमकां सर्वेस्परांतावन पयस करता. देखून देव आमकां देणी दिता. देव आमकां कृपा दिता. आज सर्वेस्पराची भिरांत आमचे थंय नांतर जाल्यार आमी पळयता आमचे थंय वा आमचे बोवारे सर्वेस्पराची भिरांत नातलेली. कितलींशीं जाणां ताचे तावन पयस गेल्या. विविध तराच्या गुलामपणाक सांपडल्या. खंतीक बेजारायक सांपडल्या. आनी तसली नकारात्मक जिणे जियेतात. एका तराचे निरासपणाचें जिवीत जियेतात. सलवणेचें बानपासाचें गुलामपणाचें जिवीत जियेतात. जावं पिडाशडा, जावं खंत बेजाराय, जावं दुबाव, जावं झगडीं. आज संवसारार झगडें जाता. शांती ना, समाधान ना. आनी संवसारी रितीर वा अरियेक विविध तराच्या बानपासाक बली जाल्ले. इकडी बोर आमचे दोळे धांपया. आज आमकांच समर्पण करया. आज आमचें थंय असलें कितेंय आसा जाल्यार सगळें सुम्याक दिवया. ताची भिरांत आमी हें पवित्र आत्म्याचें देणें आमी मागया. आज आमच्या कुटुंबा खातीर तेंच आमी मागया. आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी सर्वेस्पराची देवाची भिरांत मागया. कोण पयस गेल्या देवातावन पयस वचोन विविध तराच्या ओडण्याक, पासांक, गुलामपणाक, सैतानाच्या बानपासाक वळोवंक जाल्यार समेज कृपा मागया, भिरांत मागया. संवसारा खातीर, विविध राष्ट्रां खातीर, झुजां झगडीं पयस वचचे खातीर आमच्या फुडाऱ्यां खातीर आमी सर्वेस्पराची भिरांत मागया. पवित्र सभे खातीर आमी तेच कृपा आज मागया. आज कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां सरी एकल्यांक तेच पवित्र आत्म्याची कृपा आनी विशेष कर देवाची भिरांत, फियर ऑफ गॉड आमी मागया. गवया आमी गीत D21 पेज 101. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये तूं मोगा सरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये बेगीस तूं मोगा सरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये बेगीस तूं मोगा सरी. सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये बेगीस तूं मोगा सरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोन ये बेगीस तूं मोगा सरी. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय.
नीतीच्या सूर्या उसवड फांकय नीतीच्या सूर्या उसवड फांकय सर्गींच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगिस्तू मोगासरी सर्गींच्या राजाच्या कृपेसरी देवोन ये वेगिस्तू मोगासरी आम्ही मागे आवडता पवित्र आत्मा आमकां देवान दिल्लें वर्तते त्या आत्मे आमकां तो अंश दयची येता अवश्य करता काम करता आमकां सलोन व्हरता हरी एक बांद पसंतले आमकां तो वयर काडता सुडका दिता ताच्या उच्यान तो आमकां नितळ करता आनी ताची देणी आमचे थंय सडनी सड उपसाशें वाडाशें तो करता देव बिरांत आमचे थंय प्रत्येक तरान तो आसा करता त्या सुमयाक आमी लागीं सरोंक सुमयाक चिडकोन आमी आसों सुमयाच्या असरपणांत आमी आसोंक जियोंक मागोंक हर एक कामां आमचीं करूंक हर एक आमचें चिंताप आमचीं उतरां आमच्यो करण्यो तो सफळ करता संतस्वरीत आमकां करता लांब आवक आमकां देखून आज ती कृपा आमी मागया समयसां खातीर आमचे खातीर कुटुंबां खातीर संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर फुडारां खातीर चाकोणां खातीर आमी मागोंक आसा सगळ्यां खातीर देवाची बिरांत आसा जावं हर एक ताच्या राजाचें न्हय आसलें संवसाराचें बें हेरांचें बें मनशांचें बें तें सगळें पयस वचून नास जावन पयस जावन मागया धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोचे दावडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोचे दावडाय भूसोंच्या आत्म्या खंत मोची निवराय भूसोंच्या आत्म्या खंत मोची निवराय सर्गींच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगिस्तू मोगासरी सर्गींच्या राजाच्या कृपेजरी देवोन ये वेगिस्तू मोगासरी वय आमी मागे आमी वीत करसो आमी बडी सनांगासर आयिल्लेर एक त्या समान मागणी आमी भेटोवन दिवया सवार आनी आमचे कडेन मागणें विचारला आनी जायते आमी मागता म्हूण बसयला आमच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर आश्चर्य एक आसा देव बिरांतीन हरी एकल्यांक सुमयान बरो देवाच्या समजूनेन सानवायन हरी एकल्यांनी वासोंक वाडोवंक मिसांव करूंक काम करूंक आमचे सगळे जायतीं जाणां आसात भाव भयणी सेवा काम करतात तांचे खातीर ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक पात्रोना खातीर मागता हांव सोडा आसकणी आमकां कुमोकदार दिवचे हरी एक भाव भयणी खातीर जायतीं आमचीं कामां चलून आसात दुरुस्तीची आमचें किचनाचें आमच्या लिफ्टाचें काम परमिशन जावचें आसा तें काम बेगीन जावंक शाक सुरू जावन पंथाक पावूंक शाक हेर कितें योजना ह्या मंदिराची कामां आसात कितें गरज आसा आर्थीक कुमोक आनी हेर विविध आमकां खातेरांची ती समी वेळा वेळाक आमकां फावो करूंक कसलोच तत्वार आमी बगना जावंक समी सगळें चलोवन व्हरोन हें मंदीर हरी एक योजना आमचे रितीऱ्यो प्रत्येक तरान ह्या मंदिरान मकल्या दिसांनी आसची 27 to 30 डिसायपलशीप रिट्रीट इंग्लिशान काजार जावचे हरी एकल्या आनी उपरांत सप्टेंबरांत आसच्यो हरी एक रितीऱ्यो आमच्या शनिवारा आमकां विशेष रितीर हांगासर हरी एक शनिवाराच्यो रितीऱ्यो आमच्यो जाता सगळ्यो समयाक समर्पण आमी करया ऑक्टोबरांत आमची जावची एनिवर्सरी 1, 2, 3 तारीखेर ताची मांडावळ तयाराय कितें चलून आसा तें सगळें समयाक भेटोवया हांगासर आयिल्ले हरी एक तेसांवां समयास प्रत्येक बेसांव घालून म्हणून आमचेर हरी एक आमच्या तेसांवांचेर तुमी तुमच्या मनान काळजांत आसची तुमची कासगीर आदेत तेसांवां सगळें मेटया समी आशिर्वादीत करता ताची देव बिरांतची कृपा आमचेर तो वता आमकां तो वयर करता आमकां तो ताच्या एकवटान ताच्या रासांत ह्या संवसारांत आमी आसतना आसूंक फावो करता लेट्स प्रे आमी मागया देवाचे
रूपसल्या दैविक आत्म्या देवाचे रूप झाल्या दैविक आत्म्या सर्गींच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गीच्या राजाची वाट माका दाखय सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगीस ओगाजरी वैसम्या सर्गीच्या दाट राजाच्या कृपा कृपे जरी पवित्रत्म्या मकादम शेतुम जियताय आशीर्वादित कर कृपेन बरसडणे सर्द कृपा तुझी देणी आम शेर वाळो शकरागा तेरा मी मागता आमदन शेर सगळा संसारा राष्ट्र आमच्या देशाने आमच्या गावात आमच्या मंदिरात आमच्या कुटुंबानी घरसानी वळण Lord we pray in your name bless us heal us deliver us sanctify us hallelujah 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 समय आमच्या कृपेन आमकां बरसड आनी सड तुझी कृपा देणी आमकां दिवची समजणी सानवाय आमकां दिवन समय आमकां हर एक मन पसंदी बंदडेन दिका संसाराच्या एका वसा दान ताळण्या दान पासा दान बंदी बेसराय दान पिडेश प्रेता हरी एक आमच्या बान पसंद निवा The name of Jesus I come against all such patterns and spirits all evil every sickness everything be bound हे मंदिर इसमें तू आशीर्वाद करी एक काम आमची योजना हरी एक आमची रतिरे हरी एक मिसाव तू आशीर्वादित कर तुझ्या विसलेला हातरान सायशा कृपे देणे आणि मग देकरना समी मागता दे विरांत गदे विरांत आमकां दे त्या विरांत वरवीं चक्कर पेण्यावर आमकां तुझे सरशी तुझे लागे आमकां हाड तुझे एकवटान मोगान आमकां सबिता एंड दोवर्स we pray for this grace today in your name Jesus amen hallelujah Lord thank you Jesus असमी देव विरांत कतेर विशेष तरान मागतसना विविध सवांगर स्वामी बडी दसनांगस राहिली त्या सवाई या घडी आम्ही भेटवून देऊया बाबार्थान जन्म दिवस आचरण करचे अलेक्झांडर जॉन्सन डिमेल्लो अलोमा लसरादो जन्माचे शुभाशय देवाचे आशीर्वाद मागता वर्गांची तेसवा आमकां तांकां प्रत्येक तरान तांचे तेसांव लाभलेल्या खातीर अरविंद मोहन तशेंच प्रवीण आनी वेल्मा फुर्टाडो मुलके प्रत्येक तेसांव आग्नेस पिंटो बरे भलायके खातीर कुटुंबाच्या तशेंच मार्गरेट तावरो आनी गब्रियल तावरो तांच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी हरी एक आमची मागणी ते सवाय सम्याक भेटोवन दिवया आनी मागया आयकमचे प्रार्थने सम्या आयकमचे प्रार्थने सम्या त्या वतीन जाल्ल्यान सोडा समी कडया प्रेसिल्ला डिसोजा सांता क्रूज सोबिना मेनेजेस पलाडका जीवन पेरेरा आमरोस पेरेरा पास्कल पिंटो पुलगंदल्यात खातीर प्रेसिल्ला आनी पीटर कॉसस डिसिल्वा आनी पास्कला पी डिसिल्वा Berjoy Joseph Katinchian Kuwait, Antoinette Joseph Katinchian Kuwait, Santan Fernandez, Kutman Salila Sanangatir Vincent Rodriguez Kinigoli, Jerome Pinto Aniktesa, Kutman Salila Sanangatir Reginald Lopa Palimar, Santan Lopez Ani Kutman Salila Sanangatir Sebastian Anton Lopez Onavar, Pulgandliatmakade Christopher Tauro, Marceline Pinto Beltangadi, Gilbert Sequeira, James and Matilda D'Souza Koteshwar, Alphonsus Luis and Iktesa, Mrs. Leticia De Almeida, John D'Souza, Daisy D'Souza, Nelson Mascarenas Panir, Florin Quadras Paniyur, Christine Saldana and JB Saldana Kanijar Karkol, 25th death anniversary, Rafael Sequeira Barangala Paladka तशेंच Rafael Sequeira आणि एकतेसाव 25th death anniversary Mumbai town या तेसावां सुवे आमची मागणी भेटोवन सुमेचे बेसाव आमी जोन घेवया
म्हजें नांव वॉल्टर नजरेत, हांव सांतेकट्टेंत हांव. फस्ट साक्स कितें म्हणल्यार हांव डिसेंबर 14 तारीखेर येवचो आसलो. डिसेंबरान म्हज्या पुताचें काजार आसा, ताज्या खातीर 20 दिसाची रजा. ताज्या मदें म्हाका हांव 14 तारीखेर येयला, म्हाका टायम पावना म्हूण मागीर ताज्या मदें हांवें हे मुल्कीचे मीस आयकताना ही काजारी जोड्यांची एक रेती आसा म्हण आयकली. फस्ट हांवें बूक केलें. बूक करून मागीर नेक्स्ट पळयतना सांजेर 9 to 5 म्हणून जालें. तर बायलेक सांगलें, ताका लास्ट टायम हांव लास्ट न्हू सप्टेंबर ऑगस्टांत आयिल्ले तेन्ना 2 रेती एक आयिल्लो. गेल्ले पटी ताका आपयलें, ते येवंक रेडी नासले. पूण ह्या पटी सांगल्याक रेडी जालें. ते फस्ट ताज्या खातीर देवाक अर्घ. ते लास्ट टायम येवंक जायनासल्याक ह्या पटी येवंक रेडी जाल्ल्याक वय. मागीर जावचें जाता म्हणलें कशेंपणी बॉसाक एक अर्जंट रिक्वेस्ट घाली आनी येवन पावलो हांव. आतां पळया मागीर येवन आतां परतून हें घाला, लीव एक्सटेंशन कर दी म्हणून ओके म्हणलो. आतां पळया हांव वचून कशें जाता म्हणून ते देवाची खुशी. मागीर सेकेंड एक हांव मस्त दिसता न्हू, म्हाका एक उतार जाय आसलें. ते खंय तो म्हणल्यार ते उतार आसा म्हज्या तोंडान, पूण वांजेलांत खंय आसा म्हूण मेळनासलें. फस्ट हें शिकोवण फादर अनिलाची हांव येतना लेट जालो इल्लो. देवाचे उतार तेंतू फस्ट म्हाका तें म्हणल्यार बी फ्रुटफूल म्हूण घेवन ते जेनिसस 1:28 ते म्हाका मस्त दिसता. हांव सोदतालो खंय आसा म्हूण. ते म्हाका त्या फस्ट रेतीरेंत ते देवान उगडापे केल्ल्याक देवाक अर्घ दिता. मागीर लास्ट वीक हांव बेंगलोर वचून आयिल्ल्या खातीर म्हाका शेळ आनी थंड जावन येवन मागणें करूंक जाता. काल्याक आमी देवा लागीं चड वेताना आमकां चड सैतान नाडटा म्हणटात. म्हणजे बॉडी पुरा पेन आसली जाल्यारय 3 दीस देवान येवन म्हाका हांगा रितीर करूंक अवकाश दिल्ल्याक देवाक हांव अर्घ दितां. आनी एक कितें गे म्हणल्यार हांवें सुमार रेतीरे केल्यात हांगा. पूण हर एक टायम हांव येयल्ल्या तेन्ना हांवें पळयल्लें एक कितें गे म्हणल्यार हर एक टायम हांव चिंतून येता ह्या टायमी सेम टिचींग आसतलें, सेम पाद्रा तोच टिचींग दितालो म्हूण घेवन. पूण हर एक टायम लास्ट टायम पर्सनल प्रेयर म्हाका चड मेळूंक ना आज. पूण ह्याच पाद्राबान दिल्ले पर्सनल प्रेयरा विशयांत. पूण तांतले आनी आंतले मस्त डिफरन्स आसा पर्सनल प्रेयरांत. ते हांव एक सांगता, आमी चिंतात हांव एक रेतीर केल्यार पुरो जालें की म्हणून. पूण हर एक टायम येयल्ल्या तेन्ना म्हाका नवी नवी शिकोवण मेळटा. तोच पाद्राबान दिवंक की तीच सिस्टर दिवंक पुरो. पूण हर एक टायम तांचो डिफरंट म्हाका मेळ्ळ्याक ह्याच्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. आनी लास्ट कितें गे म्हणल्यार तुमच्या सगळ्यांच्या तर्फेन, म्हज्या तर्फेन पाद्राबांक, सिस्टरांक आनी सगळे हांगा आसल्या जेवण बरें रेडी केल्ल्यांक सगळ्यां खातीर, तांच्या सगळ्यां खातीर देवाक अर्घ म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah. बरी विंसून 3-4 टेस्टिमनीज. येस तुवें एक उतर सांग. म्हजें नांव मेरी, हांव सांतेकट्टेंतावन आयलां. हांव लास्ट टायम म्हज्या घोवा रेतीर यो म्हणल्यार येवंक ना. बट ह्या पाटी यो म्हणटना म्हाका मन जालें. पूण आनी काल सिस्टरीन मागणें करतना सक्रामेंत दवरले दळा म्हणजे काळजांत अशें पेटल्या बरी जालें. जेजूचो मोग आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका भरले. त्या पासत हांव देवाक अर्घ दितां. Praise the Lord. Hallelujah. कितली बरी साक्षी. म्हजें नांव जेसिंता डिसोजा. हांव कुळशेकार बिरगेजीची. ह्या 3 दिसाच्या रेतीद्वारी म्हाका मस्त बरेंपण जालें. मतीगे समाधान भोगलें आनी कृपा वयर कृपाय लाभली. हांगाच्या ह्या जागाची अनिल पाद्राबाची आनी सिस्टरीची, वळवीन पाद्राबाची, आब्रामाची सकयल शिकोवणी म्हाका बरी लागली. आनी हांगासर वर्सान 2 फावटी म्हजी रेतीर जाली. धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. हो अवकाश म्हाका मेळ्ळ्या खातीर. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Magala Jesus. हांव गायना इतलें उतरां 3 दीस म्हाका कोंकणी येताली. हांव कोंकणी येताना भायर धांवताली. रावूंक जायनासलें भितर. तरी आज सकाळीं उठून हांवें म्हणलें जेजू आज दाखयसो दीस म्हाका आज तुवें कोंकणी आनी म्हजी पुरो सुमार कर, म्हाका तुज्या स्पिरिताक बरयचें म्हणलें. आज सकाळीं आयलीशी ना कोंकणीत ना. सो हांव कितल्यान म्हाका उदक घाली हाडलें म्हाका जेजू अर्घ. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. हालेलुया. म्हजें नांव प्रेसेला लोबो. म्हजें नांव डेल्फीन डिसोजा. कोडयेलतान उलयतां हांव. म्हाका हांगा येवंक मस्त ट्राय केल्या, म्हाका जावना. ह्या फावटी एज दिता म्हूण म्हाका जालें. बगलें म्हाका मस्त हांगा येवन म्हाका बरेंपण मेळ्ळें. म्हाका 3 दिसांनी म्हाका 3 दिसाचे रितीर म्हणटा तेन्ना आज म्हाका बरें पांय आतां मातसो मोती उल्हास सगळें म्हणजे जिवितान मेळ्ळें म्हाका. त्या देखून देवाक अर्घ दिता, होगलाप दिता. मागीर आमकां असल्या पाद्र्या सगळ्यां हांव
बरें मागता कित्याक सांगता तांणी रितीर दिल्या बरे तरान रितीर दिल्या तांणी आमकां आग्राम दिलो गुलाब जाम म्हणजे सगळे तुमकां थँक्स म्हणटा सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव पयल्यान पयलें मोरये मेळ्यान धन्य देवाक अर्गां दिता म्हळ्यार म्हाका हांगा आयलें आमकां रितीर म्हाका बरी जाली बरी लागली आनी म्हाका घडये घडये सकाळीं कितले वेळ जाता सकाळीं आतां रितीर वचूं आतां रितीर वचून जाग जातली घडये घडये वरां पळोवन परत्यान हांव न्हिदतलीं आनी सकाळीं उठून म्हाका हांगा येवंक सुटसुटीत बरें जालें आनीक तशेंच हांवें म्हाका एक साक्ष दिवंक आसा हांवें म्हज्या भावाच्यानी घर बांदतना तांचें एक मस्त हें आसलें तरी हांवें पाद्र्या आब्रामाक फोन करून हांवें ताचे कडेन सारकें ताणें म्हाका वॉर्डआप कोड दिलें आनी तें वाचलें आनी म्हज्या भयणीक आनी सगळ्यांक दिलें आमी सगळ्यांनी मागलें तें मागलें आमकां देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आमकां बरें घर बांदून देवान फावो केल्ल्या खातीर आर्गां जेजू वगळाप जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गीत नंबर A57. संतोषान उल्हासान तीन भाशी काळजान बलिदान भेटोंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तिमानान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरिता महिमा तुजी सदा संतोषान गायता उतर तुझे आयको काशेता जिनियेन तें पाळच्या कुरपा मागता जिविताच्या उंड्या कात्रेकता सासनीक जिवीत म्हूण परता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्याचो वे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आयच्या लितुर्जींत देव आमकां ताची भिरांत आमी आसाकन ताचे लागीं आमी आसूंक ताचे सवें जियोंक आमचें जिवीत खरेपणी ताका मानता तसलें जावंक आपोवणें दिता. एक घडीभर ह्या बलिदानान ती कृपा आमी मागया. आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावं उतरांनी करण्यांनी ताका आमी मानवोंक ताची देव भिरांत म्हणलें ताचें देणें आमचें सवें सदांच आसूंक वाडोवंक आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी आमी वांटो घेवंक आमचीं पातकां वळखुया. सुमेलाचें बुकसाणें मागया. सांगाता आमी म्हणया सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो उसगुण्या उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध. हे पुसोद भगवान सदांच हांव वार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा तुजे एकल्याच जनीत पुताच्या पासकांच्या गुटान तुवें मनुष्यकुळाची सडवण केली. संस्कारांच्या खुणा वरवीं क्रिस्ताचे मरण आनी पुनर्जिवानपण थिरायेन परगटतलीं आमी
तुझ्या तारणाची तामनात असली वाडावळ बघूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुताचे सुख्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. सा पावलोन तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमकां दिता तें फर्मान हें. आमी तुमकां दिल्ले शिकवणे प्रमाणे चलनासतना बेकार भोंवतेल्या सर भावांतावन तुमी अलग रावा. तुमी आमची देख घेवन चला जाय म्हूण तुमीच जाणात. तुमचे सोबे आसतना आमी काम करिनासतना भवनांतल्याव आनी कोणायची आमी फुकटाक जेवलेले वा केल्ले ना. तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनाये म्हूण कश्ट आनी पुरासाण लेखीन आसता. दीस रात गम पेळन आमी काम केलां. तुमचे करना आमचो कर्ज चलोवंक आमकां हक्क आसलें नातलें म्हूण न्ही. बगार तुमी आमचो पटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायलेलें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. समाधानाचो दातार म्हणजे तसो सोमी तुमकां सर काळी आनी सर वाटांनी समाधान दिवं. सोमी तुमकां समेस्ता सोवे आसूं. हांव पावलो म्हज्याच हातान तुमकां नामान बरयतां. पावलाचे नामान आमच्या हर एक पत्रांत हांव अशीच दस्खत घालतां. ह्या प्रमाणे म्हजे हात बराप आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमकां समेस्ता सोवे आसूं. सर्वेस्पराचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराक भियेतात ती सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताचे कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातलें. सर्वेस्परा भियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे बेंबिरांत आसलेल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितान जेरुजालेमाचे सुभावपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्परा भियेतात ती सुभागी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जो कोण देवाच्या उतरांक पाळो दिता ताचे ते देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. मध्य परमने शुभ वर्तमान. महिमा तुका सम्या. जेजून म्हणलें, हाय तुमकां शस्त्र न्हू आनी फरिजेवनो खप्याट न्हू. सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी तुमी. बैल्यान ते सुबीत दिसतात पूण भितरल्यान तातूंत बरोवन आसात मेल्ल्यांची हाडां आनी सौर तराची कुसाड्डाय. तशें तुमी भायल्यान भाग्यवंत म्हूण दिसतात पूण तुमचे भितर बरोवन आसा सगळें कपाटीपण आनी अक्रम. हाय तुमकां शस्त्र न्हू आनी फरिजेवनो आनी कपाट न्हू. प्रवाद्यांचे फोंड तुमी बांदतात आनी भक्तांच्यो समाधी तुमी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या काळार आमी आसल्याव जाल्यार प्रवाद्यांचे रगत व्हरोवंक तांचे सांगात आमी केदींच मेळटे नाव. अशें तुमी प्रवाद्यांक जिवेशी मारल्यांची संतत म्हणून तुमचेच तुमी साक्षीदार. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचे माफ तुमी बरा. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आमच्या चलत्या जिवितांत जो एक मनीस कितेंय सांगता पूण करिना तर ताका चड आमी पसंद करिना.
ताचे तावन इल्लेशें उपरांत आमी एक तरेचें डिस्टन्स आमी घेता. मनीस उलयता पूण करिना आनी प्रत्येक तरान कपटी जाल्यार. आनी आज आयच्या वाचपांत इवांजलान जेजू शास्त्रांक फरिसेवांक तांचें कपटीपण खंडन करता. भायल्यान ते दाखयतात पूण भितर ते खोटे कपटी. आमी म्हणटा भायर भितर. आनी तसलें सुमी पसंद करिना देखून तो सत्राय सांगता आनी ती सत्राय आमकांय आसा. आमी कितें सांगता वा करीसय तें आमी केल्यार आनी हाका आमकां देवाची कृपा जाय. अस्कत आमी जायते पडी आमी सांपडता असल्यास कपटीपणान. देखून आज आमी मागया आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावल म्हणटा काम करिनातल्यांनी खावंक नजो शेवंक नजो म्हणून. काम करीचें. आमी निरंतरी आमकां रियेकल्यांक आमच्या आपोवण्या प्रकार काम करूंक आसा. देव काम करता. गॉड वर्क्स. आनी देव आमचे थंय काम करता. आयचे श्लोक देवाचे बिरांत कोणाक आसा ती भागी. देव बिरांत देवाचे पवित्र आत्म्याचे एक देणे. तरी किडी पोर आमचे दोळे आमी धांपया आमचेच खातीर आमच्या कोणा खातीर आमी आज मागा जाय. सगळ्यां खातीर मागया. देव आमकां असली कृपा असली बिरांत आमकां दिवं. आमचें जिवीत ताका मानता तसलें न्हय केवल उतरांचें बगार करण्याचें जावं. आमेन. बटून गीत नंबर C17 C17. स्वीकार करिये बापा कानीक आमची भुरग्यांनी तुज्या मोगान भोपून दिवची. उंड्या वायना सवे तुका भेटोवची. क्रिस्ता कुडीन बदल कानीक आमची. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्य. स्वीकार कर तू ये बापा कानीक आमची ये धन्य. म्हज्या भाव भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या दावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमचे सोडवणेच्या उगडासाचो संस्कार संभ्रमतना खालतेपणी तुजी दया आमी मागता. हो मोगाचो संस्कार आमकां एकवटाची खुणा आनी मोगाचो बांद जावं. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सर कळे आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां. आमचो सोडवंदर आनी तारोक जावंक तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं तो मनीस जालो आनी हांव क्वारीत हांव जल्मलो. आपले हात विसरून आनी कश्टा मरणाचे जैत व्हरून ताणें तुजी कुशी पाळली आनी तुका एक पवित्र परजा जोडून घेतली. अशें ताणें मरणाचेर जैत वेलें आनी पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. देखून देवदूतां आनी समेस्त संतां भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित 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 तळबारांचो सर्वेस्पर देव. सर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान.
पोराचे नावी येता तो सुभागी होसाना हो सर्गी होसाना हो सर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दोवांबरी ह्या तुज्या पवित्र आत्म्या दडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी स्मेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काळस घेतली, तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सबारां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सोगूड सौम्या तुझे मर आम्ही संभ्रमता आणि तू परत येस तुझे पुनर्जीवन पण परगडता. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उडासाक आमी तुका जिवीत सवणो आनी सर्वांची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिनवासांव. क्रिस्ताच्या कुडीन आनी रक्तान वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी खलतीकायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभेचो उडास कर. अशें लियो आमच्या भगिवंत बापा आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या संस्करणी घेतिल्ल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोवशान अंतरून गेल्ल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उडास कर. आनी तुज्या काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकुळत कर म्हूण आमी मागता. अशें भगिवंत ओंकार मरये, देवाचे मये संगती, भगिवंत जुजे ती सोपती, भगिवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यांत त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे संगता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगता आनी ताचे तय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवून म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मागोस
आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परवशान तरतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमने तिका शांती दी आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती शिळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फोवना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. ಗೀತೆ ನಂಬರ್ D34 D34. काळीज मुझे रागोन आसा, सोमिया तुझ्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा, धनिया तुका सेवच्या जिवीत दिवच्या जीवदातारा, जिवीत म्हाका लाभ संवसाराच्या सडवंदारा, सर्गाक म्हाका पाव. प्रार्थुया. सर्वेस्पराया सर्गींच्या जेवणान वांटो घेवन आमी पवित्र जावं, अशा क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळीं भाव भयणी एक जावं, क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, मी संपले. देवाचे व्हड उपकार. మన గీత నంబర్ U37 U37. दी मुझ्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या, दी सोम्या तेल मुझ्या दिव्यान, दी मुझ्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या, पावो कर जळच्या काकेर पर्या. गावया होजाना, गावया होजाना, गावया होजाना रायांच्या राया. गावया होजाना, गावया होजाना, गावया होजाना राया. मोगाळ पुता सोबे औंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.